आणि शोषण कार्यकर्त्या त्यांना त्याच्या पोझिशनची गरज ना, पण लोकांनी पोझिशन घेऊन आमदार केलो आणि मागील सरकारान भाईक भाईकचं नाव सदांच मानतलो की अजूनही मानता आणि हेजे फुडें मानतलो, लोक किती उलो पण मला त्याच्या मनात किती असा ते अजून विचार असा. आणि हे काम करताना एकूण विचार आशिल्लो की लोकांक आमदार झालो की आमदार जातरी लोकांक म्हजो फायदो कितें, म्हणजे सदांच आसतले हांवूय जर कोणाक वोट मारता लोकांचे असतं की आमचे खातीर कितें तरी करपाक जाय आणि कितें तरी करपाक जाय तेन्ना कितें करप. आणि म्हाका दिसलें डेव्हलपमेंट भुरग्यांची अपेक्षा ह्यो सगळ्यो फुडें व्हरपाचें काम हातीन घेवपाक हांवें घेतलें. पयर अकस्मात हांव सारकी स्टोरी सांगता, कित्याक तुम्ही म्हजे तुमचे कडेन लिपोवपाचें कांयच ना. सो म्हाका दिसता आज हांव सारकी स्टोरी सांगता. म्हाका एक आयच्यान म्हणजे हे 6-7 दीस जाले रिझायन जावचे पयलीं एक 8-9 दीस पयलीं म्हाका एक फोन येयलो. म्हाका दिसता सादारण आज तारीख 25 आनी 7 दीस काडल्या म्हणजे 21 आनी अशें करून 13-14 तारखेच्यान म्हाका दिल्लीच्यान फोन येयलो. बी एल संतोशी जनरल सेक्रेटरी ऑर्गनायझिंग सेक्रेटरी भारतीय जनता पार्टीचो. आणि म्हाका म्हणपाक लागलो की म्हाका खबर घालपाक जाय नॅशनल गेम तेन्ना जाल्ल्यो काबार. म्हाका म्हणपाक लागलो कशें चल्लें, आमी बरें चल्ले, बरें जालें सगळें, सगळें वेवस्थीत जालें. आनी अशें करून उलोवपाक लागलो. मागीर म्हणपाक लागलो की आमी एक कमिटमेंट केल्लो आहा, एक कमिटमेंट केल्लो आसा की 8 जणांक जेन्ना भितर घेतले. दिगंबर कामत म्हणपाक लागलो की 8 जणांक घेवन येवपाचो आसलो पूण तेकडे जावना आणि 8 जाण जायना म्हणून आमकां मदीं पडपाक पडलें. आणि एक कमिटमेंट सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे म्हणजे सेंट्रल भारतीय जनता पार्टीचे लिडरांनी एक कमिटमेंट केलें. आमी बरें जालें कितें पण म्हणलो तेका एक मिनिस्ट्री दिवपाक जाय. आणि त्याच्या खातीर हांवें तुका फोन केलो म्हणपाक लागलो की तुका सॅक्रिफायस करूंक पडटलो. हांवें म्हणलें म्हाका कित्याक सॅक्रिफायस करूंक पडटलो, हांवें विचारलें सरळ. तेन्ना म्हणपाक लागलो की तुकाच न्ही, हांवें अशें 4-5 जाण मंत्र्याक आनीक सांगल्या म्हणपाक लागलो की सॅक्रिफायस करूंक पडटले. हांव बरें म्हटलें सॅक्रिफायस जर म्हाका तुका करपाक जाय, म्हाका जर तुका भेट दिवपाक जाय, म्हजें कितें मनान तुका सांगपाक जाय आनी मागीर जे डिसिजन घेवपाचें हांव म्हणलें फुडें मागीर कितें आहा तें मागीर घेवया. अशें करून तो फोन हांवें दवरलो. आनी म्हाका म्हणपाक तेन्ना म्हणपाक लागलो की आतांच यो म्हणपाक लागलो दिल्ली. हांव म्हणलें आतां येवंक शकना. हांव म्हणलें सोमार घालता, म्हणजे हे म्हाका दिसता 7-15 दीस जाले आतां सोमार म्हणटरी 15 दीस पयलीं. सो सोमाराक हांव रावतालो फोन की केन्ना टायम दितलो, म्हणजे आयताराक येवना. सोमाराक हांवें फोन केलो, म्हाका तुवें आपोवना आनी कितें आपोवना, म्हाका मेळपाक जाय विचारलो. सो हे जाता तेन्ना म्हणपाक लागलो आपूण आपयता म्हणपाक लागलो. आनी अशेंच आनी 7 दीस गेले. आनी जेन्ना हांव फ्रायडे गेलो दिल्ली रिझायन जावचे पयलीं फ्रायडे गेलो तेन्ना म्हजी भेट जाली. आनी हांव परतून तेन्ना म्हाका फोन येयलो तेन्ना हांवें सीएमान आनी अध्यक्षाक मेळलो की अशे अशे विशय जालो म्हटले. आरे असो कसो तुका डायरेक्ट तो फोन करूंक शकता, म्हाका विचारलें म्हणलें. आनी हांवें सांगलें म्हाका फोन केलो म्हणून तुका सांगपाक येयला, म्हणजे हांवें ताका सांगलें सीएमाकूय सांगलें अध्यक्षाकूय सांगलें आनी अध्यक्ष तेन्ना भायर आशिल्लो. हांव म्हणलें तूं येतरी गोंयान म्हाका मेळपाक जाय. तो मागीर तेलंगणाचो येयलो आनी हांव रातचो ताका 11 घरा कडेन मेळलो तेज्या घरा कडेन आनी ताका सांगलें अशें अशें जालां. आनी म्हाका म्हणलें खात्री आसा की जेन्ना सरकार आमचो 20 जाणांचो जालो आनी आमचे CNGPचे 2 जाणांनी इंडिपेंडंट सपोर्ट दिलो, 25 जाण जेन्ना आमचो सरकार जालो, आमचें सरकार घडोवपाक आमकां एक म्हयनो लागलो, म्हणजे मंत्रीपद बी दिवपाक एक म्हयनो लागलो. तेजे पयलींच हालचाल जाल्ल्यो की ते हांगा भारतीय जनता पार्टीन 8 जाण येवपाचे आसा. सो तेन्ना जेन्ना फस्ट जेन्ना सपदरी जाली हे सरकाराची तितूंत 8 जाण आनी हांव एकटो म्हणजे CM एकटो 9 जाण हे सपदरी जाल्यार 3 पोस्ट खाली दवरलेले. हांवें तशें व्हडलें लक्ष दिवना आनी हे गोश्टी चालू उरतरी हांवें तर अध्यक्षांक सांगलें की जेन्ना तुमचो आमदार भारतीय जनता पार्टीचो आमदार 3 टायम आमदार येयला तेणी वयल्यान सांगपाचें कारण कितें. सो कारण म्हाका खबर ना, तोय सांगूंक शकूना. आमी म्हणपाक लागलो दोग जाणांची दुसऱ्याची नांवां दितली, जे 12 आनी 13 11 आनी 12 कोण जाता तेंची नांवां दिली, तेंचे भितर तुमकां कोणाक जाय तें सांगा म्हणून. आनी आमी अशें दिवन अशें CMूय म्हाका सांगपाक जाय. सो मागीर जेन्ना हांव गेलो आनी फ्रायडे गेलो तेन्ना म्हाका परतून भेट जाली. तेन्ना खूब आमचे सेंट्रल लिडरांक मेळलो आनी म्हाका सांगपाक लागलें की सॅक्रिफायस परतून सॅक्रिफायसाचो प्रश्न ना. म्हाका म्हाका कळपाक जाय की हांव कित्याक आनी बाकीचे कित्याक बी. सो ते म्हणपाक लागले तूं BJPचो सारको स्थानीक कार्यकर्तो, तूं व्हडलो आवाज करचो ना.
आणि तुझ्या मनात असे काय करपा याच्या पहिले तुझे आपण घेणार जर जाय असताना आपण रिझाईन दिता म्हणून सांगलेले म्हणजे हय मनोहरभाई पर्रिकर जेव्हा दिल्लीतल्या गोंयात येयलो आणि त्याला पणजे बसपचे नाशिल्लो खेतरी बसपचे हांव म्हणलें प्रकट केले आमच्या कार्यकर्त्यांनी सांगले की त्याला हांगा आमदार केल्या काम सगळे हांव करतलो तो विधानसभेत करतलो पण त्यांना मागीर चेंजीस झाल्यो आणि मागीर तो पणजे रावलो तो चिकून येयलो मागीर चीफ मिनिस्टर झालो पण ह्यो गोष्टी जेव्हा करतल्यो आज म्हणजे म्हाका कारण म्हाका दिसना कसलेच कारण जायना की हांवें रिझायन दिवपाक जाय पूण ते रस्त्यांनी तुमकां जर दिसता म्हाका पण कांयच प्रॉब्लम ना की लास्टाक म्हाजा आमदार जालो आनी मंत्री जालो आमदार हे लोकांच्या हातीन हांव म्हाका करपाचे भारतीय जनता पार्टीची तिकेट दिली आनी आमदार केलो हे हांव म्हणजे सदांच आभारी आसतलो पार्टीचो आनी लोकांचो आभारी आसतलो फुडें म्हणजे काम करपाक जाय एज आमदार हांव काम करतलो पूण हे करता तेन्ना विशय म्हजे तकलेर येयलो की जेन्ना तेणी म्हाका सांगलें म्हणजे हांगा खूब शिकलेलें आसलें हांव डायरेक्ट उलयतां आनी हितूंत भितर म्हाका सांगप की तुवें रिझायन दिवपाक जाय म्हणजे खंय तरी चर्चा खूब जाली वयर हांव प्रायम मिनिस्टर मेळपाक प्रयत्न केलो पूण इलेक्शन आसले कारण दुसरे दीस वर्ल्ड कप मॅच आशिल्ली फायनल गुजरातात वचपाक आशिल्लो सो म्हाजी भेट जावंक ना पूण हांवें जे सेंट्रल लिडरशिपाक मेळ्ळें सगळ्यांक मेळ्ळें आनी तेन्ना हो विचार तरी जेन्ना सांगले हांवें डिसायड केले की तेणी जो विचार म्हजे बद्दल हाडला हांव नका म्हजे बद्दल कितें हाडला जो बी विचार हाडूं म्हज्या मनांत कितें आसा हांवें परतून जर कार्यकर्त्याक विचारला रिझायन जावचो कोण तरी तुमी रिझायन जा म्हणटले आमी वयता म्हणून नेटान वयता म्हणटले विचारता म्हणटले तुका कशें रिझायन सो हांवें डिसायड केलें जे एअरपोर्टाचेर म्हाका 4:30 फ्लायट आशिल्ली आयतारा अर्ली मॉर्नींग पावणे 7:30 पावली दाबोलीचेर म्हज्या चल्याक सांगल्या राती टायप कर रेजिग्नेशन म्हजे ड्रायव्हर कडेन धाडून दिले देंवलो एअरपोर्टाचेर आनी डायरेक्ट